येवकार सगळ्यांक अजून आमच्या मान्सून स्टार्ट जाल्ले ना तरी आता मान्सून स्टार्ट जावपा अजून जून म्हयनो येवपाचो आहा तरी पावस स्टार्ट जाल्लो आहा आनी डिस्ट्रक्शन इतलें वाडलेलें आहा की सगळे कडेन हिल कटींग केल्लें आसा तशेंच लँड फिलिंग केल्लें आसा थंय डिस्ट्रक्शन जावन लोकांच्या घरांनी लोकांच्या दारांनी उदक गेल्लेलें आसा आणि खूपशा वाठारांनी आमच्या तरी सावड्ड्या वाठारांनी खूपशा वाठारांनी अजून तरी गटारी ड्रेनेज क्लीन केल्ले ना तशेंच अजून खूब कामां पेंडींग उरलेलीं आसा ती केन्ना करपाची सीएम थंयच्यान सांगता फक्त हे इन्कम धाडला आनी धाडला अजून पंचायतीन इन्कम पावलो ना अजून लोकां पंचांनी अजून कामां चालू केल्ली ना सो आतां हे केन्ना कामां चालू करपाची आनी आयज सांगपाक खूब दूख दिसता की लोक हे जे आमचे बीजेपी करून नाचता हे आयज थोड्यांक इफेक्ट जाल्लो आसा आनी थोड्या इफेक्ट जावना हेचो इफेक्ट जातलो आनी आमच्या आतां सावड्ड्यान अजुनूय आतां चालू जाल्या डेव्हलपमेंटाच्या नांवान हे डिस्ट्रक्शन चालू जाल्लें आसा तें खंय ना खंय तरी लोकांनी भायर येवन स्टॉप करपा जाय नाजाल्यार हे आयज जे म्हापश्यां पणजे जाल्यार तशें आमच्या सावड्ड्या जावपाक टायम लागपाना सो लोकांनी भायर सरपा जाय आनी हाजेर आवाज काडपा जाय देव बरें करूं।